नुस्त्या बगर गोंयकारांक उणी वचना, पूण गोंयकारांचें हेंच आवडटें नुस्तें जर ताजें आशिल्ल्याचें सांगून तुमकां पावशेल्लें विकपाक लागलें तर? हय, तुमकां आयकून अजाप दिसतलें, पूण ही गजाल खरी. सद्या गोंयभर वचत थंय रस्त्या कुशीक गाडी लावन नुस्तें विकतात वा 2 ते 5 नुस्तेकान्नी विक्रेक बसतात. सुरावले वाठारांत घडिल्लो प्रकार आयकलो जाल्यार गोंयकारूच आतां नुस्त्याक विट्टले. सद्या गोंयांत नुस्तेमारीचेर बंदी आसली तरी लेगीत भायल्या राज्यांतल्यान नुस्तें गोंयांत येता. मडगांव एसजीपीडीए मार्केटांतल्यान भायर मारिल्लें नुस्तें कांय बायलां काडून कुशीक दवरतात आनी सांजे वेळार सुरावले वाठारांत विक्रेक बसून लोकांची फसवणूक करतात. हो सगळो प्रकार सोपो कंत्राटदार मिलाग्रीस फर्नांडीस हाणें उक्ताडार हाडटकीच एफडीएचे अधिकाऱ्यांनी ह्या सुवातेचेर धाड घालून नुस्त्याचे नमुने चांचणी खातीर व्हेल्यात. फुडल्या 2 ते 3 दिसां भितर अहवाल येतकीच सगळें स्पश्ट जातलें. मात आतां नुस्तें मोगी गोंयकारां मुखार एक व्हड प्रश्न उप्रासला. दर एकल्यान खंयच्याय नुस्तेकारां कडल्यान नुस्तें विकतें घेतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. सिच्युएशन हे आमगेले गोंयकारान आयज चोवपाचें. हे हिंगा स्क्रॅपाचें नुस्तें हाडून हिंगताले, एकदम क्लियर करता सारकें. होलसेल फीश मार्केट एसपीटीचो बंद जाले उपरांत त्यो सगळे एजंटाच्यो गाडयो आहा त्यो भायर येताय. भायर येवन हे एजंट, हे मायग्रंट्स हिंगा नुस्तें घेताय, ते येवन थिंगा रावताय आनी ते नुस्तें घेताय आनी हाडून हिंगा हिंगताय. आनी इम्पॉर्टंट म्हणलें, हिंगा हुंय उदकाचें कनेक्शन ना, नळाचें कनेक्शन ना. हिंगा हुंय आहा, थिंगा इतली एक न्हंय आहा, ते न्हंयक सगळे सुरेजाचें उदक सोडलें आहा आख्खे हारेबांदसून ते आख्खे आमगे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन. आनी हिंकून सगलो गू आहा ह्या उदकांत. हे गुवाच्या उदकान हे नुस्त्या धुयताय स्क्रॅपाचें आनी हाडून हिंगा हिंगताय ही मायग्रंट्स. आतां हेंकां ह्या मायग्रंट्सांक कितें जाय? पयशे. हेंकां गोंयकारांचें कोणूच गेल ना. आनी आतां हो पळय हिंगाचो पंचायत आनी हे सरपंच पंच कोण आहा ते, हे आमकां हेणी एक्चुअली हेंकां बंद करप हे इलिगल. एक हो गाडो आहा हिंगा, हे गाड्याक लायसन्स पासून ना. सकाळी हांवें विचारला तेका, तेका लायसन्स पासून ना हे गाड्याक. सो ही पंचायत आहा न्हू, ही पंचायत म्हाका दिसता गांवच्या लोकांनी हेंकां निवडून हाडला हें काम करून. एक बरें काम करूया मरे. पंच सरपंच पंच आहाय ते. अरे लोक आयज तुमी बांबोली हॉस्पिटलान चोयाय, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान चोयाय, वचोन रिकॉर्ड काडाय, 99 95% लोक बरे नाय. गोंय आमगेले गोंयकार सिकनसान आहाय सगळे. असले डिजीज असले नुस्त्या तुमी आमकां खावयताय. हे हे बंद जावपा जाय. हांव मागता आनी हांव thank you म्हणटा आमच्या सगल्या गोंयकारांक. हो एक हांवें व्हिडिओ काडून सगल्यांक पावयलो आनी हेजेर एक्शन जालें. दुसरें हांव thank you म्हणटा आमच्या बाणावलेच्या एमएलएकूय, तशेंच thank you म्हणटा आमच्या कलेक्टराक, आमच्या पुलिसांक. हें सगल्यांनी मुखार सरून हे बंद जाला देखून आनी हे आनी परतून हिंगा जावपा नाका. हे मायग्रंट्स हिंगा स्क्रॅपाचे नुस्तें हिंगताय ते आनी हिंगा ह्या जाग्यार आनी परतून नाकाय. आमच्या गोंयकारांक तो नुस्त्याक जाय, रिटेल बाजार आहा, थिंगा वचून घेवपाक जाता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर भीमा पाटील.